आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। शिरगांवां जी घडणूक घडली ती सामकी दुर्दैवी आशिल्ली। जात्रेक प्रशासन तशेंच भावीक भक्त धोंड ह्या सगळ्यांनी योग्य तरेन लक्ष दिवप गरजेचें। ह्या फुडें ते विशीं सरकार विशेष काळजी घेवपाचे नदरेन म्हत्वाचीं पावलां उबारतलें अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। शिरगांवां जाल्ल्या खेटाखेटीन मरण आयिल्ले सुर्या मयेकार हांच्या फामिलीक मुखेलमंत्री येवन मेळ्ळे। ह्या वेळार तांणी सगळे तरेची मजत करतलो अशी गवाय दिली। सरकारान जी 10 लाखांची मजत जाहीर केल्या ती 12 दिसां उपरांत तांकां दितले अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें। जात्रेक धोंड आनी भाविकांनी योग्य तरेन जतनाय घेवप गरजेचें। हे नदरेन प्रशासनूय आतां चड सक्षमपणान लक्ष दिवन तशेंच म्हत्वाचे निर्णय घेतना असल्यो घडणुको केन्नाच घडच्यो न्हय हाची जतनाय घेतले अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें। जी घडणूक घडली ते विशीं तांकांय बरोच धक्को बसलो। ते फाटभुंयेर 3 दीस सगळ्यो सरकारी कार्यावळी रद्द केल्यात। ही घडणूक कित्याक लागून घडली हाची कारणां सोदपा खातीर मुखेलमंत्र्यांनी एक विशेष समिती नियुक्त केली। ती समिती तपास करता। ह्या समितीचो अहवाल येवपाक कांय दीस लागतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें। गोंय वैजकी म्हाविद्यालयान वचून शिरगांव लयराई जात्रा घडणुकेन जखमी जाल्ल्या दुयेंतींक भेट दिवन तांच्या प्रकृतीचो नियाळ घेतलो अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां। तांच्या उपचारांत सामकी जतनाय घेवपाचे निर्देश जीएमसींतल्या वैजकी पंगडाक आपणें दिल्या। अपडेटा प्रमाण 5 गंभीर दुयेंती पैकी 3 दुयेंतींनी सुदारणा दिसून येतात जाल्यार बाकीचे 2 जाण गंभीर पूण स्थिर आसात। आमी जीएमसीन कोड रेड गोवा सक्रिय केला। हो एक आपतकालीन प्रोटोकॉल जाचे खाला वरिश्ठ दोतोरांचे गट आनी डीन हांच्या फुडारपणा खाला सगळे क्लिनिकल एचओडी एकठांय येवन गंभीर दुयेंती खातीर बेगोबेग सामूहिक निर्णय घेतात, जाका लागून बेगीन आनी चड समन्वयात्मक प्रतिसाद मेळटलो अशें राणे हांणी मुखार म्हळें। आमी कोड रेड गोवा बेगोबेग लागू करतले आनी ते अधिसूचीत करतले अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली। फाटल्या कितल्याशाच म्हयन्या सावन पेडण्यां तुयेत पंचायत वाठारांत बिबट्याक लागून भयाचें वातावरण पातळिल्लें। तांणी जायत्या घरांतल्या सुण्यांक माजरांक खाल्लीं तशेंच गायच्या वासरांकूय तांणी खाल्ल्यान ह्या सगळ्या वाठारांत भंय निर्माण जाल्लो। ह्या बिबट्याचो बंदोबस्त रान खात्यान करचो हाका लागून लोक मागणी करताले। ते प्रमाण रान खात्यान तुयेच्या कृष्णा नायक हाच्या घरा लागसार पांजरो घालो। तातूंत काल रातीं हो बिबटो आडकलो। रान खात्याच्या येसाक लागून हांगाच्या लोकांनी समाधान उक्तायलां। जिनोम वर्धित भाताच्यो जाती विकसीत करपी भारत संवसारांतलो पयलो देश ठरला। शेती मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी भारतीय कृषी संशोधन परिशद ICARन विकसीत केल्ल्या भाताच्या 2 जातींचें काल अनावरण केलें। नवी दिल्लीन आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत चौहान हांणी प्रकल्पाकडेन संबंदीत आशिल्ल्या शास्त्रज्ञांक परबीं दिवन देशाक आपल्या शेती शास्त्रज्ञांच्या क्षमतायेचेर विश्वास आसा अशें सांगलें। भारताची उदरगत करपाच्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या संकल्पान हे संशोधन एक वाटचिरो थारतलें अशें तांणी म्हळें। वाडट्या लोकसंख्येच्यो पोशण गरजो भागोवपा खातीर देशान उत्पादन वाडोवपाची गरज आसा अशें शेती मंत्र्यांनी सांगलें। भाताच्यो ह्यो दोनूय जाती फक्त शेतकारांक न्हय तर सामान्य लोकांकूय फायदेशीर आसात अशें तांणी म्हळें। आंध्र प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश, तेलंगणा, कर्नाटका, तामिळनाडू, छत्तीसगड, महाराष्ट्र, अस्तंत बंगाल, मध्य प्रदेश ह्या राज्यां खातीर ह्यो जाती विकसीत केल्या। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 28 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। फुडले 7 दीस राज्याच्या उत्तर आनी दक्षिण जिल्ल्यांनी चडांत चड तापमान 34 ते 36 डिग्री सेल्सियसच्या मजगतीं आसपाची शक्यताय आसा। IPL क्रिकेट सर्तीन काल रातीं धर्मशाळांत जाल्ल्या खेळांत पंजाब किंग्सान लखनौ सुपर जायंट्साक 37 धांवड्यांनी हारयलो। आनीक एका खेळांत कोलकाता नायट रायडर्सान राजस्थान रॉयल्साक 1 धांवड्यान हारयलो। आज हैदराबादांत सनरायझर्स हैदराबाद आनी दिल्ली कॅपिटल्स हांचे मदीं खेळ जातलो। सांज वेळार 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांज वेळार 7:20।